पाठोवन दिलो. थंय ताका लॉयलाचो इनास सांपडलो आनी आख्खो संवसार तूं जोडून पूण तुजो आत्मो इबाडलो जाल्यार तुका कित्याक उपकारता? हीं उतरां परत परत फ्रांसीस शावेराच्या कानार सादयतालो आनी फ्रांसीस शावेरान आपलें जिवीत बदल्लें आनी जेजूचो उर्बेवंत सैनीक तो जालो. मायाचे सोवेर 1542 वर्सा तो गोंयांत पावलो. आपल्या हातांत धाकटुली गांठ घेवन रस्त्या वेल्यान तो भोंवतालो आनी भुरग्यांक एकठांय करून तो तांकां इगोर्जेन व्हरतालो आनी व्हडा मोगान तांकां भावार्थाची सजमणी दितालो. 1545 वर्साक तो सेलावांक गेलो. उपरांत मलाका, जापानाक आनी शेवटी चायनाक लिपचोरया वेताना देझेंब्राचे तिसरेर 1552 वर्साक तो सोंपलो. मोगाल इश्टानो, भोव मानेस सेबास्तियांव मास्कारेनस बारोडाचो बिस्म ह्या मिसाच्या बलिदानांत मुखेल येजमानपण चलयतलो आनी सह बलिदानान हेर बिस्म वांटो घेवपी हे भाशेन आसात. भोवश्रेश्ठ फिलीप नेरी कार्डियाल फेराव गोंय दामांवचो आर्चबिस्म, भोव मानेस्त ऑल्विन बरेटो सिंधुदुर्गचो बिस्म, भोव मानेस्त थियोदोर मास्कारेनस दालतोंगाचो बिस्म, भोव मानेस्त आलेशो दास नेविस डायस पोर्ट ब्लेराचो एमेरितूस बिस्म. जेजू खालतिकायेच्या आनी सेवेत चाकरेच्या फुडारीपणाची शिकवण आपल्या दिसपट्ट्या जिविताचे देखींतल्यान शिसांक दितालो. जी शिकवण जेजून आपल्या शिसांक दिता ती तो आपुणूच पाळटा. निमाण्या जेवणार आसतना आपूण देवा थावन आयला आनी देवा विशीं वेता म्हूण जाणो जावन जेजू जेवणा वेलो उठ्ठा, आपलें आवरण काडटा, आपल्या पेंगटाक एक रुमाल बांदता आनी एका तोस्तांत उदक वतोवन आपल्या शिसाचे तो पांय धुता. गुरू आनी सोमी जावनूय एका चाकराचो जेजू वावर करता. शिसाचे पांय धुवून जाल्या उपरांत तो तांकां सांगता, हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमी एकामेकाक करात. हो जावन आसा ह्या वर्साचो गौळीक विशय. ही साधन्या दिसपट्ट्या जिवितांत येवंक आदार दितलो जेजू ह्या वेळार ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंत आमकां अणभवंक मेळटलो. तर आमची काळजां मनां तयार करुया आनी खुशालकायेन आमच्या बिस्माक यादनिकाक येवकार दिवंक आमी गीत गावया देवाचे वेदी सोरी. सगळीं उबी रावया. देवाचे वेदी सोरी हांव वेता, खुशालकाय संतोस म्हाका दितल्या. देवाशी देवाचे बेदी सोरी हांव वेता कुशाकाय संतोस म्हाका दितल्या देवाशी विस्वास करून हांव वेता देवाशी विस्वास करून हांव वेता. देवाचे बेदी सोरी हांव वेता कुशाकाय संतोस म्हाका दितल्या देवाशी विस्वास करून हांव वेता देवाशी विस्वास करून हांव वेता. देवाचे बेदी सोरी हांव वेता कुशाकाय संतोस म्हाका दितल्या देवाशी विस्वास करून हांव वेता देवाशी विस्वास करून हांव वेता. तुजो उजवाड म्हज्या विस्वाशी तुज्या उर्चीर दोंगराचेर म्हाका देवाचे बेदी सोरी हांव वेता कुशाकाय संतोस म्हाका दितल्या देवाशी विस्वास करून हांव वेता देवाशी विस्वास करून हांव वेता. देवाचे बेदी सोरी हांव वेता कुशाकाय संतोस म्हाका दितल्या देवाशी विस्वास करून हांव वेता देवाशी विस्वास करून हांव वेता. देवाचे बेदी सोरी हांव वेता कुशाकाय संतोस म्हाका दितल्या देवाशी विस्वास करून हांव वेता देवाशी मांक याज्ञिकांक मोटवाशांक आनी आमा समेस्तांक येवकार दितलो. म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां हांगा हाजीर आसलेल्यांक देव बरो दिसत्यो. 9 दिसांची आत्मीक तयारी केल्या उपरांत आयज व्हडे खुशालकायेन आनी भक्तीन भाग्योंत फ्रांसीस शावियराची दोबाजीक परबेच्या समारोमान वांटो घेवंक आयज आमी हांगा एकठांय जाल्या. जेजून केला णवूय दिसांनी आमच्या जिविताच्या वेगवेगळ्या बाजूंचेर देवाच्या उतराचो उजवाड आमी सोदल्या उपरांत आतां ह्या परबेच्या मिसान वांटो घेवंक आमी एकठांय जाल्या. सगल्यांक तुमकां आमचो मायेमोगाचो आनी उनुनीत येवकार. आमी खेरीत भाशेन येवकार दिता आयच्या दोबाजी दोबाज्याच्या येजमानाक, भोव श्रेश्ठ सेबास्तियांव मास्करेन्यस, बारोडाच्या बिस्पाक. गोंयचो पूत तो साश्टीच्या कामोर्ली गांवान जल्मल्लो आनी वाडलेलो. उपरांत पिलार संस्थेन रिगून तिचो सोर वडील पासून जावंक पावलेलो. ह्याच वर्सा फेब्रेराचे 18 तारखेर ताका बिस्पणाची मागणी फावो जाली आनी आतां तो हुशारकायेन बारोडा धर्म प्रांतांतलो गोंवळी बाप कसो वावुरता. आमच्या उल्याक कान दिवन ह्या मिसाची येजमानकी चलोवंक आनी आमकां देवाचें उतर परगटूंक तो तयार जालो देखून आमी ताका काळजांतान दिन वाचता. ताचे कुशीक आसा ताचो खाशा भाव बिस्प तेओदोर मास्करेन्यस, जाका बिस्पणाची ऑर्द मेळ्ळ्यार सुमार 9 वर्सां जालीं. गेल्ल्या ब्रेस्ताराक पापसायबान ताका झारखंड प्रांतांतल्या दाल्तोनगांज दियोसेजीचो बिस्प कसो नोमी आल्ला. आमची परबीं तुका, बिशप तेओदोर. ह्या दोगांय भाव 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 बिस्पांक येवकार दितना आनीक एकल्या तेच पिलार संस्थेच्या बिस्पाक, बिशप आलेक्स डायसाक आमी येवकार दिता. 34 वर्सां भोर अंदमान आनी निकोबार आयलंड्सांतून बिस्पणाची सेवा केल्या उपरांत आतां तो गोंया ताका फावो आसलेलो विसव घेवंक आयला. Last but not the least, Bishop Alvin Barreto, आमच्या शेजारच्या सिंधुदुर्ग दियोसेजीच्या गोंवळी बापाक पळोवन आमी संतोशता. ताकाय आमचो उणुनीत येवकार दिता. तेच परी हांगा आसलेल्या सगल्या आमच्या याज्ञिकांक, मोटवाशी भाव भयणींक आनी तुमा सोमेस्तांक, गोंया, गोंया भायल्या आनी संवसारांतल्या चारूय कोनशांतान आयलेल्यांक आनी खेरीत भाशेन सिंधुदुर्ग, बेलगांव आनी कोल्हापूर वाठारांतल्या चलून आयलेल्या सगल्या यात्रेकार भाव भयणींक आमचो उणुनीत येवकार. आमचो खेरीत येवकार सगल्या आमच्या राजकीय अधिकाऱ्यांक, मंत्र्यांक, आमदारांक आनी सगल्या सरकारी आनी नागरिकी अधिकाऱ्यांक. सगल्यांचेर तुमचेर भाग्योंत फ्रांसीस शावेराचे मोजतीन देवान भरपूर आशिर्वाद घालचो. My dear brothers and sisters, it is my joy and privilege to extend a warm and hearty welcome to all of you. After a 9-day long spiritual preparation, we have come together to celebrate the feast of St. Francis Xavier with our usual devotion and joy. A cordial welcome to all of you, very especially to the chief celebrant of today's feast mass, Most Reverend Sebastião Mascarenhas, Bishop of Baroda, a son of Goa and a member of our beloved Society of Pilar. He was ordained bishop just over 9 months ago. By his side is his own brother, Bishop Theodore Mascarenhas, also of the Society of Pilar, ordained bishop in 2014 and appointed just last week as the new bishop of Daltonganj in the state of Jharkhand. We have also with us Most Reverend Alex Dias, the Bishop Emeritus of Port Blair, who also belongs to the Society of Pilar and who has returned to Goa after working indefatigably for 34 years as a bishop in the Andaman and Nicobar Islands. Last but not the least, we welcome also another son of Goa who is now serving as the bishop of our neighboring diocese of Sindhudurg, Most Reverend Alvin Barreto. A hearty welcome to all the priests, religious, and laity of this archdiocese present here, as well as all the other pilgrims who who have gathered here from other parts of India and indeed from the rest of the world. A loving and a special welcome to all those who have come on a walking pilgrimage from Sindhudurg, Belgaum, and Kolhapur, not to speak from different parts of India. We also extend a cordial welcome to all our civil authorities, ministers, MLAs, and government authorities present here, both from the center and from the state. We are indeed happy to have you, and we invoke God's abundant blessings upon all of you. Without more ado, I now invite Bishop Sebastião Mascarenhas to lead us in the solemn liturgy of today. सगळीं उबी रावया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी. आमेन. शांती तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जेजून केलां तशें आमी करुया. जेजून सगल्यांक एकठांय केलीं, कोणाक भायरावंक ना. जेजू गरजेवंतांक पावलो, आपलेंपण धरूंक ना. आनी जेजून सगळ्यांक बक्षिलीं, कुर्सार तावन आपल्याक मारलेल्यांक पासून बक्षिली. आमी अशक्त मनशां, आमी घडये जायते जाणांक भायरावल्या आसतलीं. आमी घडये आपलेपणान दुसऱ्यांक पावंक नासतली. आतांच हांगाच बसून कितल्या लोकांचो राग आमच्या काळजांत आसतलो. आमचे दोळे बंद करुया. थोडोच वेळ ह्या तिनूय वस्तूंचेर नियाळ करून देवाचें बोगसणें मागुया. आनी आमची अशक्ताय देवा फुडें घालून आमी म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. Sonia. प्रार्थुया. बापा, उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक भाग्यवंत फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसा देसांच्या लोकांक तुजे पवित्र सोबेन भितर घेतले. त्याच आमच्या मोगाड सोडवणदाराची ओळख आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचे तानेन आमचीं काळजां लासो आनी ताचेर भावार्थ दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूं. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो पवित्र आत्मे सांगता तुजे तांय जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. बसुया. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी जेरेमियास प्रवादाचे आपोवणे आयकतले. सर्वेस्पोर आपलो हात विस्तारता आनी जेरेमियासाच्या तोंडाक लावन म्हणटा, म्हजी उतरां हांवें तुज्या तोंडांत घातल्यात. धर्मदूताच्या वावरांत धुमाळो उपद्रे आसतले, पूण जेजूचें पुनर्जिवीत आमकां बरवशाची दीस दिता म्हूण भाग्यवंत पावलू कोरीतकारांक बरोवन आयच्या दुसऱ्या वाचपांत कळीत करता. शुभ वर्तमानांत प्यास्तर जाणांक धाडटना जेजू उगडास करता, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे, तर आमी पिकाच्या दोनया सोवे वावराडी धाड म्हूण मागूंक निबेल गरजेचें. हो वाचपाचो सार मनांत धरून चिंतान देवाचें उतर आमी आयकुया. जेरेमियस प्रवद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें, कुसव्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो, हांवें तुका संस्कारलो, राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हळें, सर्वेस्परा, पडे हांव उलोवंक नकळो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका, हांव तुका धाडटा ताचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलेंय तांकां सांग. तांकां भिवूं नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सवे हांव आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें, पडे म्हजी उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां. देवाचें उतर हें. Soclia संवसारांत वचा. बागियोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, असली व्हरती पदवी देवासून येता आनी आमचे तावन उपसोना म्हूण दिसून येवचे पासत हें भांडार मातयेच्या आयदनांनी आमी व्हरता. सगल्या जिनसाच्या कोश्टांचो भार आमी सोंसता, पूण चेपोन पडना. आमी गोंडोलाक सांपडटा, पूण निराशी जायना. पिडापीड भोगता, पूण ओसाड पडना. आमकां खाला उडयतात, पूण आमचो जीव काडूंक पावनात. आमचे कुडींत जेजूचें जिवीत दिश्टी पडचे खातीर जेजूचें मर्ण आमी सदांच आमचे कुडींत व्हरता. जेजूचें जिवीत आमचे विनाशी कुडींत उगडापी दिश्टी पडचे खातीर आमी जिवेच आसतना जेजू पासत आमकां मरणाचे आदीन करीत आसात. हे भाशेन मर्ण आमचे सवे आपलें काम करीत आसा, पूण तुमचें सवे जिवीत आपलें काम करीत आसा. हांवें सोत मानलें देखून हांव उलयलों अशें बरयलोलें आसा. त्या परमोने बावार्थाचें मन आसून आमी सोत मानता देखून आमी उलयता. आनी जाणें सोम्याचें जूक पुनर्जिवंत केला तोच आमकांय जेजू बरोबर पुनर्जिवंत करतलो आनी आमकां तुमचे सांगाती ताचे सरशी व्हरतलो म्हूण आमी जाणाव. हें सगलें तुमच्या बऱ्याक हे पोरी कुरपा वाडोवन वेता तितली देवाचे मोहिमेक अदीक आनी अदीक लोकां मदें दिनवासनी वाडोवं. देवाचें उतर हें. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Somi म्हणटा वचात सगल्या देशांतल्या लोकांक शिकयात आनी सदांकाल संवसार सोरोपर्यान हांव तुमच्या सांगाता, हांव तुमच्या सांगाता, हांव तुमच्या सांगाता, तुमच्या सांगाता. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. सोमयान आनीक ब्यास्तर जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या त्या नगरांत आनी ते ते सुवातेर तांकां दोगां दोगांक आपणाक फुडें धाडले. आनी ताणें तांकां म्हणलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. हे पासत पिकेच्या दोनया लागीं आपले लुणणी मोडणीन वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात पूण लांडग्यां मोदें मेंढरे कशें हांव तुमकां धाडटा म्हूण चोतराय दवरात. बोक्षें वो बुतींत वो व्हाणो व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच हडकाय नाकात. खंयच्याच घरांत तुमी भितर सोंशात जाल्यार हे घराक शांती आसा अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवतली, ना तर तुमची शांती परत येतली. एकाच घरांत रावन तांगेर आसा तें खायात आनी पियात, तर वावराड्याक आपलो मुशारो फावो. घरां घरांनी भोंवूं नाकात आनी खंयच्याच नगरांत भितर सोंशात आनी ती तुमकां येवकार दीत जाल्यार तुमकां वाडटा तें खायात. थंय आसी त्या वायटकारांक बरी करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात. पूण खंयच्याच नगरांत भितर सोंशात आनी ती तुमकां येवकार दिना जायत जाल्यार रस्त्याचेर वचून म्हणात, आमच्या पांयांक लागलोली तुमच्या नगराची धूल पर्यान आमी तुमची तुमकां झाडून उडयता. तरी पूण देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हूण जाणा जायात. तो दीस पावतूच तसल्या नगरा परस सोदोमाक अदीक दिलाय मेळटली म्हूण हांव तुमकां सांगतां. जेजून म्हणलें, ए कोराजीन तुजें कोटा, हे बेसायदा तुजें कोटा, तो तुमचे मदें केलां ती विजमितां तीर आनी सिद्दोन गांवांनी केल्ली जाल्यार कांबळ्याचो साकोटो घालून आनी गोबरांत बसून तेन्नाच्या तेन्ना ती प्राचीत करतली आसली. जोटेच्या दिसा तीर आनी सिद्दोन गांवांक तुमचे इतली कोराय जावची ना. आनी एक काफार ना, तूं वयर स्वर्गार पर्यान पावतलें म्हूण रावताय कितें? एम कोण पर्यान तूं सोकला शेवटितलें. तुमचें आयकता तो म्हजें आयकता, तुमची बेपर्वा करता तो म्हजी बेपर्वा करता, आनी म्हजी बेपर्वा करता तो म्हाका धाडला ताची बेपर्वा करता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. आमी उबीच रावया. बूक ऑफ गॉस्पल्स हो शिव वर्तमानाचें पुस्तक जेजूचें केरीत हाजीरपण खुणायता. ह्या वेळार हेंच पुस्तक घेवन बिस्म साहेब आपूण उमो घेतलो आनी उपरांत आमकां आशिर्वाद दितलो. बसुया. भावानो आनी भयणीनो, जेजून केलां तशें भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे देखीन आमीय करुया. जेजून केलां तशें आमी करुया हो आमचो हेतू आसा आयचो. आमी इतलीं क्रिस्तांव लोक हांगा आसा, आमचे मदें दुस्पोट कित्याक जाता काय की जेजून सगल्यांक एकठांय केली, सगल्यांक कोणाक भायरावंक ना. आमचे मदें गरीब कित्याक आसा काय, सगल्या गरजेवंतांक जेजू पावलो. आमचे मदें झगडीं जातूच शांती कित्याक ना काय, कारण जेजून सगल्यांक भोगशिली. जेजून केलां तशें आमी करुया, हें आमचे कडेन जायना, करूंक एकदम अवघड. आमी करूंक गेले तर कांयच जावचें ना. देखून जेरमिया, जेरमिया एक अशोक्त मनीस आसलो, आमचेच भाशेन. आमचे भाशेन अशोक्त मनशाक देवाचो अनुभव जालो. देवान ताचे जिबेक हात लायलो म्हणटा थंय, हें बरोवपाचें, पूण ताच्या अंतस्करणांत एक ताका अनुभव जालो देवाचो. आनी हो अनुभव जातूच ताचें जिवीत सगळेंच बदल्लें. सगळें बदलून तो अशोक्त मनीस, ताचे कडेन उलोवंक जायनासलें, तो वचोन लोकांक प्रवाचन दिवंक लागलो. 12 आपल्या आपोसलांक पळयात, जेजू बरोबर ते सगळ्याक वेताले. ओचोरयां पळयलीं तेणी, सगळीं सगळीं ओचोरयां पळयलीं. जेजूस कितें सांगता तें आयकलें. जेजू बरोबर ते भोंवले, खाल्ले, पियेले. पूण जेजू कुर्सार मत्तच कितें जालें? जेजू कुर्सार मत्तच पडोन गेले सगळे. तांचो अनुभव जावंक ना. एकल्यान जेजूक विकून दिलो. जेजू बरोबर आसतनाय तांच्या जिवितांत बदल येवंक ना. पवित्र आत्मो एक एकट्याचेर येवन तांच्या जिवितांत बसल्यान म्हणटच तांचें जिवीत बदल्लें. तांणी जेजूक स्विकारलो आनी ते सगळे संवसाराक वचून जेजून परगट करूंक लायला आनी ते प्रमाणें करूंक लागले. देखून दुसऱ्या वाचपान भाग्यवंत पावलू आमकां तशेंच सांगता, जेजूचें मन तुमचें जावं दी, जेजू तुमचेर भितर आसूं दी, जेजू तुमकां फुडें वतलो. जेजूचो अनुभव जालो तर कोणाक कोणाच्यान बंद करूंक जायना. जेरमियाक बंद करूंक जावंक ना, 11 आपोसलांकूय बंद करूंक जावंक ना. आमचे आंकवार मोरयेक पळयात, आंज बोडवो तिचे थंय आयलो, ती घाबरली आनी मागीर आंज बोडव्यान ताका सांगलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो, देवाची आवय तूं जातली. तिचें जिवीत बदल्लें आनी तिणें कितें म्हणलें? जावं म्हजें तांय तुज्या उतरा प्रमाणें. जेजू तुज्या काळजान आयलो, जेजूक तुवें अनुभवलो, तेन्ना तुज्यान आनी कांयच करूंक जायना. जावं म्हजें तांय तुज्या उतरा प्रमाणें. देखून जेजू बेस्तर 72 शिष्यांक धाडटाना कितें म्हणटा? कांयच व्हरूं नाकात, जेवपाक व्हरूं नाकात, वाणो घाली नाकात, एकूच वाणो घालून वचत म्हूण सांगता. कित्याक? कांयच नाका तुका. जेजू आसल्यार आख्खो संवसार तूं बदलूंक जाता. देखून जेजून केलां तशें आमी करूया तर एक हो जेजूचो अनुभव आमकां आसूंकूच जाय आनी हो आमच्या काळजान आसता. क्रिस्तांव म्हणटा तेन्ना आमी बाउतिज्म घेता तेन्ना आमचो भावार्थ सांगता, जेजू म्हज्या काळजान रिगता, जेजू म्हजे तांय एक जाता आनी हांव आनी जेजू बरोबर चलता. घडये आमच्या जिवितांत हो अनुभव आमी ओडकून घेनात आनी आमी आमचें आपलेपण घेवन फुडें सोदता. मोरयेन म्हणलें, जावं म्हजें तांय तुज्या उतरा प्रमाणें. आनी हो अनुभव घेतच हो आमच्या काळजान जेजू रिगता. आमी मिसाक आयल्या, मिसाक आयल्या म्हणटच आमचो भावार्थ सांगता, जेजू म्हज्या कुडींत आनी म्हज्या अंतस्करणांत येता. आतां हांव न्हय, भाग्यवंत पावलो आमकां म्हणटा, हांव न्हय, जेजू म्हजे थंय आसा, जेजू म्हजे वरवीं काम करता. आनी अशें आमी खरोच भावार्थ दवरलो तर तेन्ना हो आख्खो संवसार आमी बदलूंक जाता. जेजून 3 कार्यां केलीं. पयलें, सगळ्यांक एकठांय करूंक तो आयलो. संवसार सोंपो पर्यंत हांव तुमचे तांय आसा, सगळ्यांक एकठांय करूंक. एकठांय म्हणजे कितें? कशे परी एकठांय करूं, कसलोच भेदभाव ना, भेदभाव नासतना सगल्यांच्या परंपरेक, सगल्यांचे भाशेक, सगल्यांक मान दिवन एकठांय करपाक. आनी दोन वस्तू केल्यो तेणें. पयलो, गरजेवंतांक पावलो. जंय गरजेवंत आसात थंय ताचें काम पयलें आसलेलें, आपलेपण नासतना, आपलेपण नासतना. जेजूक कांयच मेळोंक ना, आपलो जीव पासून दिलो, कारण देवाचें कार्य, देवाचें कार्य आमचे पासत. जेन्ना आमी ही होस्ट वयर काडून म्हणटा ही म्हजी कूड ही तुमचे पासत, जेजू म्हणटा तुमचे पासत, ही तुमची काल्स ही तुमचे पासत आनी सगल्या मनशां पासत. हें जेजूचें कार्य. आनी तिसरें म्हणजे हें एकदम म्हत्वाचें, हें सगलें करूंक आमी अशक्त, झगडीं जाताच, जावतेलींच, पूण जेजून कितें केलें, कुर्सार पासून सगल्यांक भोगशिलें. तो घेवन बसोंक ना. असोक्त मनशाक आपल्याक मारले ते लोकांक पासून ताणें भोगशिलें. आनी कोण एक जाणार बरयता, तूं खरोच मनीस जाल्यार, खरोच तुजे तांय देव आसल्यार तुका चवकशी करूंक जाय, पळय कितल्या जाणांक तूं भोगशिताय. हें कार्य जेजूचें. आनी आमी म्हणटा भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराचे देखीन असले आमचे जायते मनीस आसात. असलो अनुभव जावन भाग्यवंत जुझे वाज श्रीलंकेक गेलो. मदर तेरेजान सगलें सोडून, व्हडले कॉन्वेंटांत आसली ती दार्जिलिंग, सगलें सोडून 5 रुपया बोर्सान घेवन गरिबांचे पासत गेली, जेजूचो अनुभव जावन. दोनूच नांव सांगता कारण आमकां उदाहरण. आनी फ्रांसीस शावियर हांगा ह्या रस्त्यांचेर तो भोंवलो 500 वर्सां आदीं. व्हडलो जाणार मनीस, ल्हान ल्हान राजा आमच्याय देशांत आसले, खूब राजा आसलेले. हांव गुजरातांत काम करता वयता थंय राजा आसलेले. एक राजाचो पूत, व्हडलें शिंवासण नासलें, एकदम हुशार, तकलेन एकदम हुशार. त्या तेंपार पॅरीस शारांत व्हडली युनिवर्सिटी आसलेली, सोर्बोन म्हणून, थंय शिकोंक गेलो. पूण थंय ताका जेजूचो अनुभव जालो, जेजूचो अनुभव जालो. आनी जेजूच्या अनुभवान ताणें सगलें सोडलें. आनी ह्यो 3 वस्तू करूंक तो फुडें सरलो. पयले ते जेजुईतांनी, जेजुईत आसात हांगा, हांव सारकें सांगता जाल्यार मागीर सांगात दुसऱ्यांक, पयले ते इज्रायलाक वचोंक कोत्ताले आनी आयचो शुभ वर्तमान मनान घेवन, आमकां कांयच नाका, पोती नाका, व्हाणू नाकात, एकूच आंगावडें घालून ते पारिसाकतान वेनीस म्हणटा थंय बरेच पयस, दिल्लीतान गोंया सुमार पावले चलोन, भीक मागोन, जेजू आसा आमकां कांयच नाका अशें करून ताणें सगलें सोडलें. पूण तेन्ना तांचे कडेन थंय वचोंक जावंक ना, रोमांत येवंक, रोमांक पावले ते. असलें आपलेपण सोडून शांतीन ते पापसाहेबा कडेन गेले. तेन्ना गोंया येवंक सांत फ्रांसीस शाराक तर काडलो नासलो. ताका इग्नास आपलो सेक्रेटरी करूंक सोदतालो, कारण तो तकलेन हुशार. पूण एकलो दुयेंत पडलो आनी त्या तेंपार हांगा येवपाक कितले म्हयने लागताले ते नको हांव, 6, 8, 9. फ्रांसीस शावेराक सांगलें तूं वच, सगलें सोडून हांगा आयलो. ताका पाप साहेबान आपलो प्रतिनिधी, एम्बेसडर केलो, नानश्यो म्हणटात ताका भारत देशाक. पूण तो त्या तेंपार त्यो पातमारी येताल्यो, इंजिनाच्यो बोटी नासलेल्यो, सगले दुयेंत पडटाले, वोंकताले. ओ पाप साहेबाचो प्रतिनिधी, एम्बेसडर, सगलें सोडून तांची सेवा करूंक लागलो. गरजेवंताची सेवा पयली. हांगा पावतोच हांगा खंय लायलेले आसतले तेंची बोटी. ताका रूम आसलो खंय प्रतिनिधी कसो, तो सोडलो तेणें. आनी त्या तेंपार 1542 त्या तेंपार जे मिशनार आयिल्ले तांणी हांगा लोकांक हॉस्पिटलां बांदलेलीं. त्या हॉस्पिटलांत वचून लोकांची सेवा करूंक लागलो. जेजूची पावलांचेर वतातूर जंय गरज आसा, जंय गरीब आसा, तें काम सांत फ्रांसीस शावेराचें पयलें आसलेलें. आनी हें घडये जायत आमच्या भारतांत ही परंपरा आसा धर्मशाळा आनी हॉस्पिटलां करपाची, पूण असली मॉडर्न हॉस्पिटलां घडये पयलेच फावटी तांणी हांगा सुरू केली आसतली. तितलेंच न्हय, फ्रांसीस शावेर बरो शिकलोलो मनीस, तो जाणा आसलो शिक्षणा वरवीं लोकांची उदरगत जातली, लोकांचो सुदार जातलो आनी ताचें धान मन शिक्षणाचेर आसतलें. ए तुवें ते वाटेन वेतना आमच्या लोकां कडेन खबर नासतली, एक आर्क आसा, सेंट पॉल्स आर्क म्हणून, ती कॉलेज मोडली, पूण तुवें एक कॉलेज आसलेली, पाद्रीपणाची कॉलेज न्हय, लोकांक शिकोवपाची कॉलेज. 1542 त्या वर्सांनी, आतां ती मोडून थिंगा फकत एक आर्च उरला. आनी सांत फ्रांसीस शावियर गोंयांत चड तेंप आसूंक ना, सगळ्याक भोंवतालो. ताची उर्बा इतली आसली, केरलाक गेलो, तामिळनाडूक गेलो, मलेशिया गेलो, जापानाक गेलो आनी मागीर शेगीन चायनाक वचूंक वचतना थंय मेलो. 10 वर्सां भितर इतलो तो भोंवलो, पूण ताचें एक म्हत्वाचें काम आसलेलें. केरलाक गेल्यार थंयची कॉलेज कशी चलता, तामिळनाडूक गेल्यार थंय शिक्षण कशें चलता, आनी जंय दोतोन शिकयतालो तो पूण थंय पूण इस्कॉलांच आसतालींच. देखून इगोर्जे इगोर्जेक आयज इस्कॉलां आसात, कारण जेजूचो मोग ह्या लोकांक सगल्यांक शिंपडावंक, तांची उदोतर करूंक फ्रांसीस शावेरानूय आपलें दान मन घातलें. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर इतलो भोंवलो आसतना गोंयांत तो म्हाका दिसता 13-14 म्हयने आसलेलो, 10 वर्सांनी, पूण ताचो असोर ह्या आपल्या जिवितान जेजू भाशेन गरजेवंतांक पावून, जेजू भाशेन सगल्यांक एकठांय करूंक, जेजू भाशेन बोगसणें दिवंक. कोण सांगतात एक जापानीज आयलो म्हूण, ताचेर जायतीं बोगलांटां आसलेलीं आनी ताणें ताका भोगशिलो. लोकान ताचेर जायतीं बोगलांटां घातलेलीं. सांत फ्रांसीस शावियर जेजू भाशेन सदांच आसलो, पूण ताचो तो व्हडलो मनीस म्हणून हांगा इस्कॉलां बांदूंक येवंक ना, जेजूचो अनुभव जालो म्हणून. आनी सगळे सांगतात रातचो तो सदांच प्रार्थना करतालो, हो जेजूचो अनुभव परत परत आपल्या काळजांत हाडूंक. त्या प्रार्थना वरवीं व्हडलो राजाचो पूत हांगा आमच्या गरिबां मदें, हॉस्पिटलां मदें, ह्या त्या तेंपार व्हडल्यो गाडयो नासलेल्यो, हांगांतान केरला वच, हांगांतान तामिळनाडू वच, हांगांतान मलेशिया वच, हांगांतान जापानाक वच आनी शेवटी हांगांतान चायना वच. ही ताची उर्बा, ही ताची उर्बा देवाचो मोग दुसऱ्यांक दिवंक, सगल्यांक शांतीन एकठांय करूंक. ओ हें आमचें गोंयचें हेरांस. This is the heritage of Goa, Shyam Francis शावेराची. आनी आमी सगळो लोक हांगा एकठांय जाल्या वती जेजूक आमी अनुभवला. अशें न्हय की सांत फ्रांसीस शावेर, मदर तेरेजा, भाग्यवंत जुजेवाज शांतीन व्हडलें दाखयनासतना, पळयात पाद्र आग्नेलाक पासून व्हडलें काम करूंक ना, पूण आपल्या सरभोंवती शांती हाडली. हेच परी आमच्या परिवारांनी, आमच्या गांवांनी जेजूक अनुभवलो तर आमचें जिवीत जेजू भाशेन जावचें. जेजू भाशेन जालां तो तेन्नाच जेजून केलां तशें आमी करूंक जाता. आमचो व्हडलो नमुनो भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर आसा. जायतो लोक काम करता, जायते लोक मदर तेरेजाची खबर करता, मदर तेरेजा जशी शंबर आनी हजारांनी सिस्टरी आनी फादर असल्या खेडेगांवांनी काम करतात. कोणाक खबर ना, तांचे फोटो येना, पूण ते असल्या गरिबांक. हांव गुजराताक आसा, गुजराताक पासून कितले सगली उदरगत जे शिक्षणान जाली आनी कितें जाली ते पयलें ल्हानशें बीं ह्या जेजूच्या मोगान गेल्ल्या लोकां वरवीं जालें. आनी जेजूच्या मोगान तर आमी पडत आनी जेजूचो अनुभव तर जायत, येरमिया भाशेन, मरिया भाशेन, 11 शिश्यां भाशेन, आपोस्लां भाशेन, आनी कांय करूंक जायना, कोणाच्यान बंद करूंक जायना. तो अनुभव जालो तर हो मोग, ही शांती, हें भोगसणें दुसऱ्यांक दिवंक कोणाच्यान बंद करूंक जायना. हें आमी आमच्या काळजांनी अनुभवूंक फावो. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर मागणें करता, सदां मागणें, आनी मागण्या वरवीं जेजूचें बोड तो घेतालो. ताचे वरवीं हें करूंक जायना, पूण जेजू तुजे थंय आसा, जेजू तुजे सांगाता आसा, हें करूंक जाता. प्रितीच्या भावानो आनी भयणीनो, हें आमचें कार्य. जेजू भाशेन, जेजूक घेवन, जेजू आमच्या काळजान, आमच्या आत्म्यांत, आमच्या कुडींत रिगतलो, तो आमी घेवन गेलीं तर पयलें आमच्या परिवारांत भेदभाव करनासतना एकठांय करूंक जाता. आमच्याच परिवारांत, आमच्याच शेजाऱ्याक जीं गरजेवंत आसात तांकां आमी पावूंक जाता. मदर तेरेजा एकूच आसा न्हय, जायतीं जाणां, सगलीं आमी मदर तेरेजा जावंक जाता. आमचें ल्हान ल्हान करूंक, व्हडलें करून न्हय. आनी आमच्याच परिवारांत कितले आमचे गोराबे आयज पयस पयस वेतात, कारण भोगसण्याचो अनुभव आमकां जायना. आमी सगळीं एका वयर बसूंक कोत्ता, जरूय भोगसणें आसतलें तेन्ना खरो गोराबो जातलो. हांव व्हडली वस्तू सांगना, आमच्याच जिवितांत, आमच्या गरिबांत आमी केलें तर भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरान केलां ते भाशेन, जेजू भाशेन जावन जेजून केलां तशें आमी करूं येता. My dear brothers and sisters, in brief, Karl Rahner, famous theologian, once said, you cannot talk about God without talking about humans. And you cannot talk about human beings without talking about God. There is always a relationship between God and humans. And God loves us unconditionally, is always there. And we believe that Jesus came down into the world to show us what God is. And he showed us by bringing all peoples together. He did not put anyone out. In all the different and varieties of their cultures and languages and everything, he brought them together. That was his aim. But his personal and specific aim was he reached out to people who needed him most. He did not just make friends for his own sake. He emptied himself. And many times in the Gospels, you hear of forgiveness. He tells the sinner woman, go and sin no more. Don't do the same thing, but he forgave. On the cross, he forgave everyone. That is what Jesus did. Can we do it? We can't, but we can. Because we believe that Jesus dwells in us, that we have a relationship with God. And you can see that when we receive our baptism, when we receive our sacraments, God dwells and becomes one with us. This is a very important thing for our faith. It is not just at Mass, it is that we carry Jesus to the world. And if that is so, Paul says, it is not I who live, but Christ who lives in me. We must take that very seriously. Seriously within and for others. And that is what happened to the apostles. 11, 12 of them were going around with Jesus all the time, but it did not seem to touch them. They did not seem to get transformed until the Holy Spirit came and dwelt within them. And that is how we get our entire theology, that God dwells in us. And that is our belief. And we have to be instruments of God for this purpose. Today, more than ever before, we need to be like Jesus, to give Jesus to the world. And when Jesus touches us, like it touched St. Francis Xavier, it touched Mother Teresa, it touched St. Francis, Joseph Vaz, it touched Father Agnel, touched so many people, it touches each one of us as well, in our own houses, in our own families. And when it touches us, when Jesus touches, no one can stop us. We get stopped because we don't keep in touch with Jesus. It can touch the poorest of persons. It can touch the richest of persons. The Spirit can move wherever, and no one can stop it for us. And if we do that, the Pope has declared the year of hope. Hope because there is war everywhere. There is fighting everywhere. There is exploitation everywhere. The poor are getting poorer. How do we handle this? There is hope. There is hope in us if we believe in Jesus. That is what St. Francis Xavier did. He left his home country, Spain. He was the son of a small king. He was a top philosopher. Perhaps we would have been reading his books now rather than experiencing him from India, but he transformed us. And as I said, he came by ship. He was the ambassador, the nuncio of the Pope. But when he traveled by ship for 6 months, everybody was sick. He lived in the sick bay to take care of the people. That is what Jesus did. He came here, I don't know the geography of this place, but somewhere here there was a room made for him. That road from there right up to Cruz dos Milagres was the main national road, Rua Direita, I think, whatever it is called. I believe it is written, there were all types of people here selling their goods in Old Goa. There were all types of people. And when he came here, he went and stayed in some hospital somewhere. His idea was to educate people. His interest was in a college here. There was a college with over 300 people over here in 1542. In Pilar, I believe, the Franciscans had built a college. There were over 300, 400 people teaching arts and sciences. That was perhaps the foundation of modern education for people, for all people. Francis Xavier wanted to bring all people together. That is the heritage of Goa for us. That is how he sowed the seed. You can't do much, but he sowed the seed for us for what to do, what Jesus did. My dear brothers and sisters, as we are here celebrating this feast of St. Francis Xavier, let us take our heritage to bring peace, unity, bringing everyone together, to reach out to the poor, and to be forgiving in our own families, in our communities, to all people. Only then can I say to you, a very happy feast of St. Francis Xavier. उबी रावया. जेजूक अनुभवून फ्रांसीस शावियर आमच्या देशांत आयलो. होच भावार्थ आतां आमी सगळीं उच्चारुया. सोत मानता देवा, सोर पुदवेदार बापा, स्वर्गार आनी तुमच्या रुचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मारी ताईन जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी, आमचे काळजाचे ओत्रेक आतां आमी देवा फुडें घालुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब गावून जातलो. जेजूच्या नांवान बापा, हें मागणें करता हांव तुका. कोणाक व्हड जावची खुशी, ताणें सगल्यांचो चाकोर जावचो. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी जेजून केलां तशें ल्हानविकायेचो मारोग चलूंक आनी आपले पोरचेक जेजूच्या मना प्रमाणें सेवा दिवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. संवसारांत तुमकां थेवे एकठांय करूं नाकात. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपलीच सुरक्षा दोळ्या मुखार दवरून आडगां आडगां करून गिरेस्तकाय आपणावपाची ताळणी पयस करूंक आनी पर्यावरणाचे आनी पोरचेचे सुरक्षे खातीर आपली जीण करचूंक तांकां बापाचें बळ मागुया. भाव भयण कशी एकवटान जियेतात सगलीं, कितलें बरें, कितलें सोबीत. परिशदीक वाट चलतना आनी तशेंच बागिवोन फ्रांसीस शावियराचे रेलिकेचे दाकोवणेक तयार जातना आमी सगल्यांक, अदीक करून समाजाचे देगेक आसलोल्यांक आपणावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. कोणाक म्हजो पाटलाव करची खुशी, ताणें आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हजे पाटल्यान येवचें. बागिवोन फ्रांसीस शावियराचे देखीन आनी मोजोतीन आमच्या जिवितांतल्या तरेकवार कोश्टांक, पिडेक आनी अडचण्यांक मोगान फुडो करून आमी जेजूची खरी आनी नी साक्षीदारां म्हूण दाकोवण करूंक बापाचें बळ मागुया. हें आमी प्रार्थना जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सगलीं बसुया. तर मिसाची भेट देव आमकां आपल्या मासा रोगतान पोसता आनी आमची आत्मीक भूक जेजू मारता. तर ह्या वेळार उंड्या सरोबर आमचें जिवीत बापाक भेटोवया आनी आमी गीत गावया तुज्या पवीत दोळ्या मुखार. तुझ्या पवित्र दोळ्या मुखार. सगळीं उबी रावया. भयणीनो आनी भावांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा, सोर मनशांच्या तारोका, आमा मनशां पासत कुर्सार मरून पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. कुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्माक हाडूंक भाग्यवंत फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव करचिलो. लागशिल्या आनी पयशिल्या आमच्या भाव भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावच्याक उतरान तशें जिणेचे चालीन शुभ वर्तमानांक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कोर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराथाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. हय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा, पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. फ्रांसीस शावियर तुज्या भक्ताच्या मानांक ही परब समरंबूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावंत जिवीत आमकां धीर दिता, ताची शिकोवण आमच्या गिन्यानान उजवाडायता, ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मर्ण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो गोट परगोटुया. सोम्या जेजू तुजें मरण आमी समोरंता, तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगटा, तुज्या येण्याक आमी ओत्रेता. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्वरा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवेत सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवंतपणांचो बोरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बाग्योन जुसे तिच्या पोती सांगाती, बाग्योन धर्मदुता, बाग्योन फ्रांसीस शावियर, बाग्योन जुजे वाज आनी सोरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना. जेजून आपल्या बापूयक आमचो बाप म्हणूंक आमकां शिकयल्यांत. भक्तीन भक्ती भावनेनी हें प्रार्थना आमी करुया. आमच्या बाबा सोर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवूं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोरमाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवें आसूं. एकामेका खुशालकायेन आनी हांसते मुखार म्हणून जेजू क्रिस्ताची शांती वांटुया. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. थोडोच वेळ आमचे दोळे बंद करुया. ओ जेजू, आमचे कुडींत, आमच्या अंतस्करणांत, आमच्या काळजांत येतलो, तोच आमकां शक्ती दिवन, ताचोच अनुभव घेवन आमी आमच्या जिवितांत बदल हाडूंक शकता. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटी मेळटली. कातोलीक धर्मान जांणी बावतिज्माचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कुमन्यांव घेवंक दोन बाजूंनी फुडें सरचें आनी कुमन्यांव शेवल्या उपरांत तुमी बसचें. While we greatly appreciate the presence of the members of other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to receive the Holy Communion. Others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जांणी बाप्तिज्म संस्कार घेतले आहे त्यांनीच क्रिस प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कैथोलिक कलिसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आइए. आयचो विशय आमकां जेजून केलें तशेंच बाग्योन फ्रांसीस शावेराचे देखीन आमकांय करूंक उस्कायता. एकाच मनान आनी काळजान आमी सांगाता गायन गावया आशेता काळीज मोजें. Asheta, Asheta, जेजू ह्या वेळार आमच्या काळजांत आयला. आमचे दोळे बंद करुया आनी आमच्या काळजांत ताका आमी अनुभवया. दर दिसा आमकां आमच्या कुटुंबांत, वावराच्या जाग्यार आनी समुदायांत एकचारान आनी सहभागिलेपणान मिसांव जियोवंक आमकां जेजू आदार आनी कृपा फावो करता. ह्या ताच्या बरेपणा खातीर आमी ताका वखाणुया आनी काळजांत थावन जेजूक दिनवासुया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, भाग्यवंत फ्रांसिस्काच्या काळजांत पेटलोलो जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी होच उजो पेटोय. ताचे असले उर्बेवंत धर्म परगटणार आनी वीर भक्त आमचे मदें उपजय आनी आमी सगळीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवण्यांक सोंपता तशें आमचें जिवीत मांडून विश्वाशी वावराड्यांक तुवें बासायलाय तें इनाम जोडूंक पावूं क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. मातशें बसुया. 9 दिसांची लांबदीक तयारी केल्या उपरांत खुशालकायेन हे परबेंत आमी वांटो घेतला. ही परब व्हडा दबाज्यान संबरोबूंक जायती आत्मीक तशीच दुसरी तयारी जाल्या. वावराड्यांक आपली मजुरी फावो तर आपल्या काळजा मनांतल्या उल्हास आनी दिनवासनेची उतरां म्हणूंक आतां पुरतो वेळ. पयलो पाद्री पात्रिसियो फेर्नांडीस बाजिलिकेचो रेयतूर आपलो उपकार आठयतलो आनी उपरांत भोवश्रेश्ठ फिलीप नेरी कार्डिनाल फेरांव गोंय आनी दमावचो आर्चबीस दिनवासनेची उतरां म्हणटलो. जेजूक आमच्या भावाक, इश्टाक, शिक्षकाक, दोनयांक, राजाक, सोडवणणाराक, देवाच्या पुताक आमचे दिनवास, वाखाणणी आनी मोहिमा. कित्याक ताणें आमकां मोग जावन आसा त्यागी सेवा म्हूण ताच्या जिवितांतल्यान दाखयलां. पयले सुवातेर ताणें देवपण समर्पून मनशापण पत्करलें. तो सादो आनी खालतो जावन चाकरा भाशेन आमचे पांय धुले. जो मनीस आपल्या अणभवांतल्यान परिपूर्ण कितें तें समजूंक लागता तो जेजूच्या स्वभावाक आकर्शीत जाता. जेजूशी लागशिल्लो संबंद जोडीत तर जिवीत सोंपेपणी परिपूर्णपणी जिवंक लागता आनी जेजू तांचे सवें आपलो मोग संवसाराक उतरांनी, करण्यांनी आनी चालींतल्यान जागृत करून पेल्या कोणबोंक दिता. ह्या सोतांत आमचें जिवीत खोलायेन घडूंक हाडच्याक आमी हो विशय नोवेनाक आनी फेस्ताक निवडलेलो आसा. जेजून केलां तशें बागयोन फ्रांसीस शेवेराची देखीन आमी करुया. त्याच प्रमाणे वाखाणटांव सायबीण माईक आनी बागयोन फ्रांसीस शेवेराक, कित्याक तांच्या आसऱ्या खाल विनोतीन आनी मदतीन सगल्या प्रकारच्या आडकोळींक आनी अडचणींक फुडो करूंक आनी फुडें वचूंक आनी नव्यान नोवेना तशेंच फेस व्हडा दबाज्यान समरुंबूंक भाविकांक कृपा मेळ्ळी. ह्या बाजलिकेचो वडील कसो व्हडे खुशालकायेन तुमकां सगल्यांक फेस्ताची उणवणीत परबीं दिता. सगल्यांक वाखाणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. आमचे खेरीत दिनवास भोवमानेस्त सेबास्त्यांव मास्करेन्हसाक, बारोडाच्या बिस्पाक आनी तांच्या खाशा बिस्प भावाक भोव मानेस्त थियोदोर मास्करेन्हास, दांतोल गांज बिस्पाक. हे दोगूय भाव पिलार संस्थेचे वांगडी आनी तांच्या काळजांनी बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या काळजान पेटलेलो मिस्योनार उजो ल्हानपणा पासून पेटलेलो आसलो. बीस सेबास्तियान आमचें आमंत्रण स्विकारलें आनी आयच्या दोबाजीक परबेचें येजमानपण चलयलें आनी जाणवयेच्या उतरांनी आपलो संदेश दिलो. तांचे आमी काळजान थावन आभार मानता. आमच्या अपुरबायेच्या आस बिस्पाक फिलीप नेरी कार्दियाल फेरावांक आमी देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ताणें सदांच आपलो हुस्को दाखयला. तांच्या मार्गदर्शनाक आनी सहकाराक लागून आमचे दिनवास. आमचे दिनवास भोव मानेस ऑल्विन बारेटो, सिंधुदुर्गचे बिस्प आनी भोव मानेस आलेसियो डायस, पोर्ट ब्लेअरचे एमेरितूस बिस्पांक. तशेंच दिनवास येरां पाद्री भावांक, माद्रींक, भयणांक, सगल्या भाविकांक आनी सगल्या आमच्या मोगाळ पावण्यांक. तशेंच विका जनरल पाद्री जुझे रेमेदियोस फेर्नांदीस हांकां, जाणेन आमकां खूब मदत आनी पाठिंबा दिला, तांकां आमचे दिनवास. तेच बरोबर आमी फादर नोएल डिकोस्ताचे उपकारी. आमचे खेरीत दिनवास सगळे पास्टोरलायट पंगडाक आनी तांच्या वडिलांक पाद्री सिमावांक, तांचे बरोबर मीस भेटयल्ल्या पाद्रींक, सगळ्या परम सेवकांक जांणी तरेकवार सेवा, प्रवचन, बेसांव आनी हेर मदत केल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे दिनवास सगल्या दियोसिसाच्या डीन्स, पाद्री पाद विगारांक, दियोसीचे केंद्र संचालकांक, येरां पाद्रींक, मोटवाशांक आनी सगल्या फिरगोजकारांक. तुमी जबाबदारीन पयशिल्ल्या आनी लागशिल्ल्या लोकांक घेवन आयल्यात. बाकी बाकीच्यांनी प्रवचन केलां, थोड्यांनी तरेकवार सेवा केल्या आनी सगल्यांनी मिसांत वांटो घेतला. तांकां सगल्यांक आमचे दिनवास. संतानाच्या साक्रामेंतांत मदत केल्ल्या पाद्री भावांक आनी तांकां सहकार करतल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. ह्या वर्साची नोवेनाची आनी फेस्ताची सेवा धर्मीक पुस्तिका घडोवन हाडूंक मदत केल्ल्या पाद्रींक आनी माद्रींक, तशेंच न्यू एज प्रिंटर्स शापखाण्यांत आदार आनी सहकार केला तांकां सगल्यांक आमचे दिनवास. आज दोबाजीक परबेचो कॉयर तयार केल्ल्या मिस रिया दियस आनी तांच्या वांगड्यांक आमचे खेरीत दिनवास. तेच परी नोवेनाच्या आनी आयच्या दिसा जांणी कॉयर्स तयार करून आमकां सेवा धर्मीक रितीन मदत केल्या तितल्यांकूय आमचे दिनवास. आमचे खेरीत दिनवास भोवमानेस्त चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतांक. सगळ्या मनेस मंत्र्यांक जांणी आमकां खूब मदत आनी सहकार केला, जांचीं नांवां हांव घेना, पूण panchayat, transport, PWD, WRD, home department, police, CID, crime branch, bomb squad, security, health, fire and emergency, department of navigation आनी त्याच बरोबर सगळ्या हेरां वरिश्ठ अधिकाऱ्यांक आनी आमदारांक आमचे दिनवास. त्याच बरोबर आमचें आमंत्रण स्विकारून तुमी मिसान भाग घेतलो म्हूण आमचें मागणें उबारता तुमकां आनी तुमच्या घरच्या पासत. तेच परी आमचे दिनवास North Goa collector Doctor Sneha S Geete, additional direct कलेक्टरांक आनी डेप्युटी कलेक्टरांक, ASI, old Goa panchayat आनी पुलिसांक, जांणी खूब तोकोस घेतलो आनी खास वावर पळयलो. तुमी गोंयच्या सायबाच्या दोबाजीक परबेन वांटो घेतलो देखून तुमचे सुबा आशिर्वाद मागता. खेरीत दिनवास आमच्या बजिलिकेच्या पाद्री भावांक, फादर्स अपोलो, फर्मिन, लिन्से, डिकन शॉन आनी हेर जेजूत पाद्री भावांक. तांच्या सहकारान हो सगलो दबाजो व्हडे उमेदीन घडोवन आयला. सगळे माद्री भयणांक आनी खेरीत भाशेन मातदेय सिस्टरांक, जांणी आमकां कोमयां वांटूंक मदत केल्या, भेटयल्लीं फुलां आल्तारार नेटयल्या आनी हेर वावरांनी आमकां जायतो आदार दिल्ल्या सिस्टरांक, Bulla House, Saint Anthony's Novitiate, Porciuncula, Angel Sisters, Poor Sisters of Our Lady, Saint John of God ह्या भयणीचे आमी उपकारी. त्याच प्रमाणे साक्रिस्तीन वावुरतल्यांक, साक्रिस्तांवांक आनी हेर आम हेरांक आमचे दिनवास. सगल्या आमच्या स्पॉन्सरांक, क्रॉसकाफ डिरेक्टर फ्रांसीस सेरावांक, जे वर्साच्या वर्सा विसरून नासतना तरेतरेची मदत करीत आसतात, आल्तार फुलां, फॅन्स इत्यादी. तांचे बरोबर वावुरतल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तेच भाशेन ब्यातोक नील मोंतेरो, अँड्रू डायस, रिकी डिसूजा, सावियो डिसूजा, बसिलिकेच्या media cell, print and electronic media, TV channels, YouTube channels, CCR TV, GCTV, Diocesan and St. Francis Xavier official website, Ashirwad Enterprise Media, जांणी आमकां हिशोब नासलेली मदत केल्या, तांकां सगल्यांक आमी काळजान थावन दिनवासता. सगल्या आमच्या कोंत्रादोरांक, नेसरीकार आनी तांच्या बरोबर वावुरतल्यांक, Xavier sound system, Costa radio आनी शुभ मंगल कोदेलांक, अँटनी आनी रायन लुईस रोहान, तांकां सगल्यांक आमचे दिनवास. जायते बरे मागतल्यांक आनी स्पॉन्सरांक, जांणी आमकां वेगवेगळे तरेचो आदर दिला, तांच्या नांव तांचीं नांवां हांव घेना, पूण देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. खेरीत दिनवास आमचे बरोबर रात दीस वावुरतल्या जावं सगळीं मिड मांडावळ पळयतल्यांक वो कुजनांत जेवण तयार करतल्यांक आनी तरेतरेची मदत करतल्यांक आमचे दिनवास. आमचे वॉलंटियर्स उर्बेन, व्हडा उदारपणान, रात दीस निस्वार्थीपणान जायतो वावर करीत आसात. देवान तांचेर आनी तांच्या कुटुंबांचेर भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. जायतीं भाव भयणां गोंय गोंयच्या सायबा पासत वावुरल्या. देवान तांचो वावर पळयला आनी तोच देव तांकां फावो ती मजुरी दिवं म्हूण मागता. आनी एक पावट तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कोणाक विसरलां जाल्यार तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा आनी सांत फ्रांसीस शावेरच्या फेस्ताची उणउणीत परबीं तुमकां सगल्या गोंयकारांक आनी हेरांक दिता. To Jesus, our brother, friend, master, Lord, King, Savior, Son of God, be praise, thanks, and glory for revealing to us that love is service and that it entails sacrifice. He who emptied himself of his godness and took on our human nature and became so simple and humble and showed us that love is service and like a servant washed our feet. To all who desire to experience the fullness of life, he is an attractive personality. An intimate relationship with him empowers us to live fully and with ease. Because he continues to live, love, and work through our thoughts, words, and deeds, and thus builds up his kingdom of love and service. To deepen our life in this truth, we have chosen this theme. Like St. Francis Xavier, let us do what Jesus did for this year's Novena and Feast. We are immensely grateful to our Blessed Mother Mary and to St. Francis Xavier for their intercession, protection, and intervention in the midst of difficulties and uncertainties which we experienced this year during the preparations and in the celebration of the Novena and Feast. As rector of the Basilica, it is my privilege to congratulate, to appreciate, to thank, and to wish each one of you a very happy feast of St. Francis Xavier. Our special thanks to the Most Reverend Sebastião Mascarenhas, Bishop of Baroda, and to his brother bishop, the Reverend Theodore Mascarenhas, Bishop of Daltonganj, for accepting the invitation to preside over the Eucharistic celebration and for his inspiring, thought-provoking, and uplifting homily. Our gratitude and thanks to His Eminence, our beloved Archbishop Philip Neri Cardinal Ferrand, for his continuous concern, support, assurance, and help in planning, executing, assessing, and reorienting matters concerning the Basilica and the Novena and Feast of Goencho Said. We are also grateful for the presence of Reverend Alvin Barreto, Bishop of Sindhudurg, and Reverend Alessio Dias, Emeritus Bishop of Port Blair, at this solemn Mass. We thank the President of the Basilica Administrative Committee, Father Jose Remedios Fernandez, for his constant guidance, support, and accompaniment. We also thank Father Noel Costa for his support and help, and to all the priests who concelebrated in this solemn feast Mass, a big thanks. Thanks to the priests who celebrate the Mass along with the pastoral and deacons who preached during the Mass, served, blessed, and coordinated the daily liturgy, etc. We thank their director, Father Simeon, and the liturgy in charge, Father Alphonse. Thanks to the priests of the diocesan centers and religious for preparing the liturgies for the Novena and Feast 2023. Thanks to the priests as well as the staff of the New Age printers who helped in printing the liturgical booklets and other works. A special word of thanks to all the deans, the deanery parish priests, heads of diocesan centers, other priests and religious who celebrated the Eucharist, help in confessions, for those who assisted them and the laity who participated in the masses, devotions, adorations, and intercessions. Thanks to all the choir masters who led the singing at each Mass during each day throughout the 10 days. We thank in a special way Miss Ria Dias and her choir for the devotional and uplifting singing at this feast day solemn Mass of St. Francis Xavier. We thank our Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, our Honorable Ministers of Panchayat, Transport, PWD, WRD, Home Department, Police, CID, Crime Branch, Bomb Squad, Security, Health, Fire and Emergency, Department of Navigation, and all the MLAs for your help and support and for gracing this occasion with your presence at this Mass. The North Goa Collector, Dr. Sneha S. Gite, the Additional Collector, Deputy Collectors, ASI, All Goa Panchayat and Police, who went out of their way to help keep vigilance around the clock, and many others who showed keen interest and, along with heads of related departments, made the arrangements for the Novena and Feast. I also thank many of you who have shown concern for the Basilica and reached out to help in conserving and protecting the Basilica. We also thank all the officers and staff of government departments, especially the Collectorate North, Traffic North Goa, PWD, Division 5 buildings. Thanks to Lyndon and Wendy for their collaborators, for providing many amenities and facilities for the devotees and pilgrims to the Novena and Feast. Division 3 for providing water supply, Division 2 for cleaning all the properties and tarring roads, Division 4 for lighting and parking areas, and electricity department for power supply. They have done a great job of the lights in and around the Basilica. Police for maintaining law and order and for guiding the traffic smoothly. Health Department for providing doctors, nurses, ambulances, and periodical fumigation, fire and emergency services. A special thanks to our Jesuit community at Basilica of Bon Jesus, to Fathers Apollo, Furman, Lindsay, Deacon Sean, other Jesuits, and all the supporting staff who worked tirelessly for shouldering innumerable responsibilities and for coordinating various aspects of the entire novena and feast to make everything flow smoothly. Our gratitude to all the sisters, especially Mother Day, St. Anthony's Novitiate, Angels and Bula House, Poshunkula, Pisol sisters, and other sisters who help in various ways. At the liturgy deck, Sister Elsie and Myra, arranging flowers at the altar, and very especially in the distribution of the Holy Communion throughout the 10 days. Thanks to all our sponsors, especially Francis Severin of Crosscar, for his family and staff for doing the decoration, backdrops, flowers. A special thanks to Mr. Beato, Neil Montero, Andrew Dias, Ricky D'Souza, Savio D'Souza, Basilica Media Cell, the print and electronic media, the TV channels and YouTube channels, CCR TV, GCTV, Diocesan and St. Francis Xavier official websites and Ashirwad Enterprises Media, etc. Thanks to the friends and well-wishers gathered by Goencho Sahib, who meets regularly to plan and execute the best practices to give the visitors at the Basilica a profound experience to carry back after their visit. I am immensely grateful to them and their families. A very special thanks to the faithful, selfless, self-sacrificing, self-effacing and committed band of volunteers, for they are the backbone of this celebration. They have put love in their dedicated, tireless service, looking after the organization, the pandal, the queues, the parking, the wheelchairs, the kitchen, the purchases, etc. May God bless them, their families, and grant them their intentions. Once again, I thank each one of you for celebrating this solemn Mass on the feast of Goencho Sahib. While some have asked me not to mention their names for their generosity, there are others who may feel that I have not mentioned their names. Please know that I am sincerely grateful for your contribution and help to the family of God who gathers around the saint these days. As we come to the end of this year's novena and feast, we are stepping into the preparations for the exposition of the relics of St. Francis Xavier, spanning from Thursday, 21st November 2024 through Sunday, January the 6th, 2025. As we end the exposition, we enter into the Jubilee year 2025 as pilgrims of hope. May God Almighty, through the intercession of St. Francis Xavier, bless and keep you. May he make his face shine on you and be gracious to you. May he lift up his countenance upon you and give you peace. I wish all here present and everywhere a happy feast of St. Francis Xavier. Thank you. प्रितीच्या भयणी भावानो, पाद पात्रिसियो फेर्नांदिसान आमच्या बासिलिकेच्या रेयतोरान आतांसूल घाल्लेलीं बावणां म्हजीं करून हांवूय सगल्यांक आर्गां टोयतां. पूण खेरीत भाशेन ताका आमचे बाजिलीचे बाजिलिकेच्या रेयतोराक हांव काळजांतान दिन वासूंक सोदतां. सगल्या ताच्या सहकार्यांचो आदार घेवन ही सगली नोवेनाची आनी परबेची मांदावळ ताणें थोंडायेन आनी एकमतीन चलयली. देवान ताचेर आनी ताच्या सगल्या सहकार्यांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. शेवटाक सगल्यांक तुमकां हांगा हाजीर आसलेल्यांक तशेंच संपर्क साधना उद्देशी आमकां आयकतल्यांक आनी पळयतल्यांक देवाच्या आशिर्वादान आनी कुरपेन भरलेली भाग्योंत फ्रांसीस शावियराची परब हांव आवडटा. My dear friends, once again I wish to reiterate my joy in seeing all of you present for this celebration of the solemn feast of St. Francis Xavier. I also wish to acknowledge gratefully the presence of our Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant. At the end of this beautiful and meaningful ceremony, I would like to very briefly wish all of you present here, as well as all those who have been following this celebration through other means of communication, a truly blessed and grace filled feast of St. Francis Xavier. May God bless us all, and may God also bless the spiritual preparation and the other preparation which we are going to begin very intensely very soon for the forthcoming solemn exposition of the sacred relics of St. Francis Xavier, which will begin on 21st November 2024. May God bless all of us abundantly through the intercession of our Saint Francis Xavier, Amso Goinso Sai. कांय कळोवन्यो परबेच्या निमतान आयज सांजे 1 वाजता, 2 वाजता, 3 वाजता, 4 वाजता आनी 5 वाजता कोंकणीन मिसां आसतली आनी 6 वाजताचें मीस इंग्लेज भाशेन जातलें. आतां मीस सोंपल्या उपरांत आमचे यादनीक बाजिलिकेच्या मदल्या दारांतल्यान भितर सरतले आनी आमचे मनाचे सोयरे स्टेजीच्या कुशीक एक दार आसा तातूंतल्यान भितर सरून बाजिलिकेच्या पयले माडयेर येवन तुमी आमचे खुशालकायेन वांटो घेवचो. आतां आयचो येजमान चलोवपी आमचो भाव भोव मानेस्त साबस्त्यांव मास्करेनस बारोडाचो बिस्म 2 उतरां उलयतलो. His Eminence Cardinal Philip Neri Ferrao, Bishops present on the dais, Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant, all the ministers, and all of you brothers and sisters. I'll stick to only one language to make it short. Old Goa has a special vibe. I used to study in Nagpur in the 70s, and then I was posted in Nagar Haveli. But whenever I came home for a short while, with a scooter, I always took a ride from Kamurli, Ambora, over the hills of Ponda to come to Old Goa. This is a special place. You feel an ambience, you feel a vibe, you feel a certain vibration because of the presence of St. Francis Xavier. That is why I'm extremely thankful to Your Eminence to having invited me here today to celebrate this Eucharist, and I accepted immediately, even postponing some meetings that I had so that I could be here present. This beauty of Old Goa, when I was rector, the first thing when new students came, we came and celebrated a mass on the tomb, thanks to Father Patricio and others, because this is what inspires us. Thank you very much, and I wish all of you a very happy feast of St. Francis Xavier. I am in Baroda, but wherever we go, people ask about Goa. They are so happy about it, and they ask about Francis Xavier. And this is not just Catholics, this is all people who love Goa and who love Francis Xavier. May Francis Xavier bless us with peace and harmony in our state and in India. Wish you a very happy feast. दबाजीक आशिर्वादाक सगली उबी रावया. दर एका मागण्याक आमेन म्हूण आमी जबाब दिवया आनी आमची मान बागोवन आमी आशिर्वाद घेवया. देवाचो एकलोच पूत आमचे मदें आयलो म्हूण तुमी सत मानतात आनी नव्यान येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसात. ताच्या येण्याच्या पोरजोडान सोर पदवेदार आनी काकुत्सार देव तुमकां पवित्र करूं आनी आपल्या आशिर्वादान भरूं. आमेन. ह्या जिवितांत तो तुमकां बावाडतान थीर, बोरवाशांत संतोशी आनी प्रितीमोगांत उर्बेस्त आनी सुडसुडीत करूं. आमेन. आमचो सोडवणदार मनशा सैम घेवन आयलो म्हूण तुमी संतोसान भरल्यांत, तशेंच मोहिमेन परतून येतलो तेन्ना तुमकां तो सासणीक जिविताचें इनाम दिवं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचें सोवें सदां आसूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बाग्योन फ्रांसीस शावेराचें नोवेनाचें मागणें आमी सगळीं सांगाताक म्हणुया. बाग्योन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर पुरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाखाणटा. जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर पुरगोटूंक बाग्योन फ्रांसीस शावेर देसा देसांनी भोंवलो. ताची देख घेवन जेजून केलें तशें खालतिकायेची आनी सेवे चाकरेची शिकवण जियोवंक घरा वेताना आमी गीत गावया फ्रांसीस शावेरा. San Francisco. My dear sisters and brothers, there is a group